सरकारान एक डिसिजन घेतले आसा की इको सेन्सिटीव झोन जे आसा 99 गांव हातूंतल्यान काडले आसा. तितूंत भितर काणकोणचो एक पंचायत म्हणल्यार ती खोला पंचायत. एक्चुली राजकीय दृश्ट्या खोला पंचायती आमकां केप्यांक लागता. ती इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान भायर काडली आसा. ताका लागून आमची जी मागणी आसली खोला भागांतले जे आमचे बांधव आसात तेंची मागणी आसली ती काडची म्हणून तो प्रयत्नाक आज गोवा सरकारान आमकां यश मेळ्ळें आसा. ताका लागून आमच्या गोंय सरकाराचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या आमी अभिनंदन करतात. त्याच बरोबर आमचे डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हांचेय ह्या वेळार आमी खूब खूब धन्यवाद करतात. कारण तेंचे प्रयत्ना म्हळे हो इको सेन्सिटीव झोन जो आसा खोला पंचायत वगळली आसा म्हणून परत एकदां तेंचे आमी आभार व्यक्त करतात. आमची हांगा झेड पी आसा सँडर आसात तेय सांगताले हांगा आमचो आदलो झेड पी आसा कृष्णा आसा आमचे मंडळाचे अध्यक्ष आसा सगळ्यांच्या वतीन आमी तेंचे आभार व्यक्त करतात. आयज जे गोवा गव्हर्मेंटान जे डिसिजन घेतले आसा आमचे जे मानाधिक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच आमचे गोंय राज्याचे डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर तशेंच सगळे आमचे जे मिनिस्टर आसा हेंच्या कॅबिनेटा मदीं एक डिसिजन जावन जो खोला जो वाठार आसा तो इको सेन्सिटीव झोना आसलो आनी आमकां खुबशे प्रॉब्लम जाताले की लोकांची मागणी आसली की हो इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान भायर काडचो जेणे करून आमकां ज्यो एक्टिविटी आसा जे आमचे कितें प्रोजेक्ट ऑर आनी कितें काम आसा तें करपाक खूब त्रास जातले ह्या दृश्टीन आमी आमच्या मानाधिक मुखमंत्री बाबू कवळेकरांचे कडेन मागणी केल्ली आनी तेणी ह्या मागणेक एक मान दिवन आमच्या खोलच्या लोकांचो जो एक हें आसा एक प्रस्न जो आसा तो सुटावो करपा खातीर तेणी हो प्रस्न मानाधिक मुखेलमंत्र्या पर्यंत व्हरून तेचेर एक बरो वेवस्थीत तोडगो काडलो आसा जेणे करून आयचे जे खोलचे जे लोक आसा म्हज्या मतदारसंघांतले ते एकदम खूश जाल्ले आसा की जो आमचो जो इको झोनाचो आमचो कोलागांव आसलो तो तेणी काडलो आसा. ताका लागून हांव सरकाराचे ह्या निमित्तान अभिनंदन करतां की अशे जे जटील प्रस्न आसा ते सुटावे करपाक आमचे सरकार सदांच फुडें आसा रावतलो आनी ह्या गरिबाक सगळ्यांक हॅल्प करतलो अशी आशा धरून हांव अशी करून सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान हांगा सगळें जमले आसा त्या खातीर सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करतां. तशेंच इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान आमची खोला पंचायत वगडले कारणान आमचे डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हांचे अभिनंदन करतां. तशेंच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मनाकाजांतल्यान अभिनंदन करतां की ताणें मुद्दम करून हे जे इको सेन्सिटीव झोन आशिल्ले जे गांव हातूंतल्यान काडल्या बद्दल कित्याक ह्या हाका लागून खुबश्यो डिफिकल्टी आमच्या गांवांत जाताल्यो प्रॉब्लेम जाताले डॅवलपमेंट जाय तसो करपाक मेळनाशिल्लो त्या खातीर चडान चड आमचे ह्या वाठारांतले आमदार तशेंच डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हांकां चडान चड देव बरें करूंक मेळटा.